Welcome back to Ingwa News. Political tensions escalated in Sangwal Panchayat as 6 Panch members met the block development officer, urging authorities to urgently schedule a special meeting to decide the no confidence motion against the Sarpanch and Deputy Sarpanch. The members asserted unity within the Panchayat, claiming full support for the government while firmly denying any political or departmental pressure influencing their move. We no confidence motion passed on the 30th of March. Okay, so we are waiting for a date. बेगीन डेट मेवची म्हणून आम्ही फॉलो अप करपा व्हिडिओ कडेन आनी सांगपा म्हणजे प्रेशर सध्या कोणाचो ना काय ना पॉलिटिकल इंटरफिरन्स मागसा दिसना काय ना सगळी फ्रीली भोंवताय तेश की कोण लिपोन आनी खंय तेश कांयच ना सगळी फ्रीली भोंवताय कोणा कॉन्टॅक्ट करून ते कॉन्टॅक्ट करपाची अवेलेबल आहाय कोणा तुका कांयच प्रॉब्लेम ना कोणाचेर सो हें दाखोवन दिता की आमी सगळी जाण सारकी घोट आहाय आनी वी आर इंटॅक्ट आनी डेट मेळटा जेचा डेट मेळटा तेचा आम्ही पंचायत फॉर्म करतले हें जाल्यार हांव सांगूंक सोदतां 9 दीस जाले नो कॉन्फिडन्स म्हणून आमी हांगा बरोवन दिल्ले अजून आमकां फुडली नोटीस कांय येवंक ना डेट दिवंक ना तेका लागून आयज आमी सगळीं पंच हांगा एकठांय जावन आयज सरांक व्हिडिओ सरांक विचारूंक येयल्ले तर सरान आमकां सांगलां की 15 दिसां भितर आपूण डेट दितलो म्हणून आमी सदींच गव्हर्मेंटा वांगडा आसा आमी आतां 2024 हे साल पण आमी सदींच आमी MP इलेक्शनाकूय आसली ZP इलेक्शनाकूय आमी गव्हर्मेंटा वांगडाच आसली आनी हेच्या फुडें बी रावतली म्हणून आमचे आतां हेच्या फुडें आमची बेगीन डेट दिवन आमचे इलेक्शन बेगीन जावनी अशें म्हणून आमी म्हणटा आमी सांकवाळ पंचायतीचे पंच मेंबर 30 मार्च आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन घातलेले आनीक आज जवळ 9 दीस जाले सो आमी अशेंच कॅज्युअल विजीट करपाक येयल्ली सगळी व्हिडिओ मेळपाक ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर वास्को सो ताका विचारलें आमी खबरे आतां आज 9 दीस जाले आनीक अशें ते नोटीस 15 दिसां भितर काडपा जाय आनी ते मातशें काड म्हणून कित्याक ऑलरेडी आतां भुरग्यांक बीन हॉलिडे जाल्ले आसा आनी भुरगीं इन्सिस्ट करपाक हांगा थंय वचपाक भायर भितर सरपाक आनी दिसता आमचें हें जाल्यार आमी लमकोन उरल्या एक बेगिनाचे बेगीन काड आनीक सुटी चालू जाल्या न्हू आनीक गरमी जाल्या तांकां पर्सनल कामांय आसता थोडीशीं सो हे नोटिसा लागून आमी बांदून उरल्या सो व्हिडिओन आमकां सांगलां की बेगिनाचे बेगीन काडटा आनी तेजे 15 दीस आसा ते 15 दिसां भितर तो काडटा म्हणून आज 9 दीस सो आमकां विश्वास आसा व्हिडिओ बेगिनाचे बेगीन काडटलो म्हणून आनी आमी सगळ्यात पयलीं सांगलां की आमी सरकारा बरोबरच आसा आनी सरकार कित्याक आमी फुडें जे पळय वर्सभर आमचे उरला 14 म्हयने ते सरकाराच्या हातीन हात घालूनच आमकां फुडें काम करपाक जाय लोकां खातीर काम करपाक कितें दुबाव मारता कितें पॉलिटिकल प्रेशर अशें कितें दिसता अजून तरी आमी आतां 6 जाण आसा आज 9 दीस जाले आमकां पॉलिटिकल कोणेच फोन येवना कोणेच आमकां कांयच सांगना सो म्हाका तरी दिसना की पॉलिटिकल कितें इंटरफिरन्स जातलें म्हणून कांयच ना